नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी ओणमाच्या निमतान गोंयच्या लोकांक आनी खासा करून गोंयांत आनी संवसारभर रावपी केरळ लोकांक उर्बेभरीत परबीं दिल्या. प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणे खाला 102 कोटी मोलाच्या प्रकल्पाक केंद्रान परतून मंजुरी दिल्या अशी माहिती भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिल्या. पोलीस महासंचालकांक कोलवाळ कादयेक भेट दिवन पळोवणी करपाचे आनी थंयच्या वेगवेगळ्या समस्यांबाबत अहवाल सादर करपाचे निर्देश दिल्यात अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान आयज सुधारीत गोंय नगरपालिका अध्यादेश 2026 पुरायपणान कायदेशीर आसा असो निवाडो दिला. आतां पुराय खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी ओणमाच्या निमतान गोंयच्या लोकांक आनी खासा करून गोंयांत आनी संवसारभर रावपी केरळ लोकांक उर्बेभरीत परबीं दिल्या. हो समृद्धी, समरसताय, एकचार आनी आमच्या गिरेस्त सांस्कृतीक दायजाचो उत्सव. हो उत्सव राजा महाबली हांचे आख्यायिक राजवटीचो उगडास करता, जाची राजवट समता, न्याय, करुणा आनी विपुलतेन भरिल्लें भांगराळें युग म्हणून वळखतात. तांच्या राजवटीक संबंदीत आशिल्ले आदर्श आमकां आदर, स्वाभिमान आनी समावेशकता तशेंच सर्वसमावेशक समाज निर्माण करपाक सतत प्रेरणा दित रावतात अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणे खाला 102 कोटी मोलाच्या प्रकल्पांक केंद्रान परतून मंजुरी दिल्या. ह्या पयलीं ह्या कामा खातीर कितलो खर्च येतलो ताच्या अदमासाचो अहवाल केंद्र सरकाराक दिवपा खातीर गोंय भौशीक बांदकाम खात्याक कळाव जाल्लो. ताका लागून प्रस्तावीत रस्त्याची कामां अडकून उरिल्लीं अशी माहिती भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिल्या. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत रस्ते बांदपाचें काम ह्या येवजणे वरवीं जातलें अशें तांणी सांगलें. टोटल 102 कोटीचे सँक्शन ते लॅप्स जाल्लें काही कारणाक लागून, कारण ते एस्टिमेट करपाक मातसो लेट जाला कितें जालें. ते मागीर हांव दिल्ली गेलो तेन्ना शिवराज सिंग चव्हाणाक पर्सनली मेळ्ळो, चीफ मिनिस्टरी फोनाचेर उलयलो आनी ताणें एफर्ट करून ते आमकां पयशे परते धाडले, सँक्शन परते दिले आनी व्हॅलिड केले. तातूंतल्यान पयलो प्रोजेक्ट शिरोडेच्या मतदारसंघातलो 5 कोटीचो आमी फावंडेशन स्टोन घालो. 11 काय 12 कितें प्रोजेक्ट आहा ते टोटल वेगळे कॉन्स्टिट्युएंसी. कोलवाळ बंदखणीत घोवळी वखदांच्या तस्करी सयत म्हारग दरान जेवण मेळप तशेंच हेर गैरप्रकाराची पोलीस महासंचालका मार्फत चवकशी जातली. पुलीस महासंचालकांक बंदखणीची पळोवणी करून चवकशी अहवाल सादर करपाचे निर्देश दिल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी ही म्हायती दिली. कोलवाळ बंदखणीत घोवळे वखदाच्या तस्करीचे प्रकार उक्ताडार आयल्यात. येता त्या अधिवेशनात गोंय वकील संरक्षण विधेयक सरकारा मार्फत सादर जातलें. ह्या विधेयकाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिली. म्हजे फ्लॅट येवजणे खातीर सरकारान सहकार कायद्यांत दुरुस्ती करपी अध्यादेश जारी केला. ह्या अध्यादेशाक अनुसरून कायद्यांत दुरुस्ती करपा खातीरच्या विधेयकाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ही म्हायती दिली. कोलवाळे एक्चुअली आम्ही पुलीस डिपार्टमेंटाच्या सकयल हाडल्या उपरांत स्ट्रिक्टली विजील दवरपाक लागले. बाकीच्यो ज्यो सगळ्यो केसीस लक्षांत येता, हांवें डीजीपीक इन्स्ट्रक्शन दिला वचून सगळ्याची इन्क्वायरी कर आनी रिपोर्ट सबमीट कर. युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस म्हळ्यार UPI वरवीं जावपी डिजिटल पेमेंटाक लागून मडगांव न्यू मार्केटांतल्या ल्हान वेपारी आनी गिरायकांक सदच्या मोडीचो उणाव पयस जाल्ल्यान प्रचंड सोय जाल्या. ह्या डिजिटल बदलाचेर उलयतना मडगांव न्यू मार्केट मर्चंट्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष गोपाळ नायक हांणी सांगलें की रस्त्यावेले आनी फळ विक्रेत्यां सयत जवळपास 90% खरेदीदार आनी विक्रेते आतां दिसपट्ट्या वेव्हारा खातीर UPIक प्राधान्य दितात. नायक हांणी अधोरेखीत केलें की ही प्रणाली 2 ते 10 रुपया मेरेनच्या ल्हान रकमे खातीरूय अखंडीतपणान बेगोबेग पेमेंट करपाची सुविधा दिता, जाका लागून व्यापाऱ्यांक बँकेत परत परत वचपाचो त्रास आसता आनी विक्रीचें नुकसाण टाळटा. एकूणच UPI थळाव्या वेपाऱ्यां खातीर एक म्हत्वपूर्ण चालना थारल्या अशें तांणी म्हळां. सद्या आतां मार्केटान खंयचोय लोक येतात आनी येतना तुजे कडेन पयलीं UPI पेमेंट विचारता. ते 90% लोक UPI यूज करतात. कित्याक कॅश घेवन ट्रान्झॅक्शन कोणूच घेवन बसता. आमी सुद्दां आतां खंय वयता जाल्यार सुद्दां UPI करतात. कित्याक मोडीक लागून इतले त्रास जाताले. खंयची 500ची नोट दिले आमचे कडेन मोड ना आनी मोस्टली लोकांक 90% दुकानाचेर आमच्या सगळ्यांची UPI आसा. आतां फाल्यां हांव खंयी गेलो, आतां कोणाकूय म्हाका पयशे घालपाक जाय, तूं झप करून म्हाका 1 मिनटा भितर बँकेर वचना, हांगा 2 सेकंदां भितर आमकां पेमेंट येतात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर.
आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. देशाच्या शिमेर कर्तव्य निभावपी जवाना प्रती कृतज्ञता आनी आपुलकी व्यक्त करपाक चैतन्य प्रतिष्ठान गोवा वतीन अंदू एक राखी सैनिकां खातीर हो खासा उपक्रम आयोजीत केला. ह्या उपक्रमाचो मुख्य कार्यक्रम ब्रेस्तारा 27 ऑगस्टाक सकाळी 10 वरांचेर दोनापावला लोकभवनाच्या दरबार हॉलांत जातलो. ह्या कार्यक्रमाक गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू मुखेल सोयरे म्हूण उपस्थित रावतले. फामाद अभिनेता योगेश सोमण हे कार्यक्रमाचे मुखेल वक्ते आसतले. तशेंच केरळम आनी तामिळनाडूचे राज्यपाल राजेंद्र व्ही आर्लेकारूय कार्यक्रमाक खासा उपस्थिती आसतली. चैतन्य प्रतिष्ठाना वतीन दर वर्सा रक्षाबंधनाच्या निमित्तान शिमेवेल्या जवानां खातीर राखीव धाडपाचो उपक्रम राबयतात. एक राखी सैनिकां खातीर ह्या उपक्रमाच्या माध्यमांतल्यान सर्वसामान्य नागरीक, विद्यार्थी आनी देशाच्या शिमेचेर सेवा दिवपी जवानां मदीं भावनीक नातें निर्माण करपाचो प्रयत्न ह्या उपक्रमांतल्यान करतात. गोंयांतल्यो शाळा, उच्च माध्यमीक विद्यालयां आनी महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यां कडच्यान ही जवानां खातीर राखयो संकलीत करतात. अंदू सर्वसामान्य नागरिकांकूय जवानां खातीर राखयो दिवपाचें आवाहन प्रतिष्ठानान केलां. ह्या उपक्रमांतल्यान नागरिकां मदीं देशभक्तीची भावना जागृत करपाचो उद्देश आशिल्ल्याचें प्रतिष्ठानान म्हळां. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान आयज सुधारीत गोंय नगरपालिका अध्यादेश 2026 पुरायपणान कायदेशीर आसा असो निवाडो दिला. ह्या अध्यादेशांत 11 नगरपालिकांतल्या प्रभागांचें सिमांकन आनी आरक्षण हाचो समावेश आसा. उच्च न्यायालयान गोंय राज्य वेंचणूक आयोगाक नगरपालिका निवडणुकीची प्रक्रिया 2 जानेवारी 2027 मेरेन पुराय करपाचो आदेश दिला. अशी माहिती राज्य वेंचणूक आयोगाची बाजू मांडपी वकील सोमनाथ करपे हांणी आयज सुनावणे उपरांत दिली. ह्या निर्णया खातीर गोंयांतल्या 11 नगरपालिकांच्या वेंचणुकेचो मार्ग मेकळो जाला. ह्या अध्यादेशांत कायदेशीर बाबतींत त्रुटी आसात असो दावो करीत 3 याचिकादारांनी न्यायालयात याचिका दाखल केल्ल्यो. All the petitions which were filed by the petitioners came to be disposed of. Whilst disposing the petition, the Honorable High Court had rejected the prayers sought for declaring that ordinance is illegal. There was one more prayer to also to claim that as far as that ordinance is concerned, that it would not applicable to the present election. That prayer also has been negated. Thirdly, there was one more prayer to say that a notification or order issued by the Goa State Election Commission holding that whatever exercise which was undertaken under the old law, that will not be applicable henceforth. That part of the order which was passed by Goa State Election Commission was also challenged. That prayer also has been negated. The Honorable High Court, after disposing of the petition, has directed the Goa State Election Commission to hold elections by 2nd of January 2027. दिवचली हांगाच्या सरकारी ITI हांगा आयज प्लेसमेंट फेअर 2026 आयोजीत केल्लो. कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता संचालक वतीन हो मेळावो घडोवन हाडलो. मयीचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, DSTEचे संचालक विनायक कांबळी आनी प्राचार्य कपिल आयगल हांच्या हाजेरीत ही कार्यावळ जाली. ह्या कार्यावळी वेळार उलयतना मयीचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी सांगलें की पास जाल्ले विद्यार्थी आतां जिणेच्या नव्या टप्प्यात पावल घालतात. नियोक्त्या कडेन बरी वागणूक आनी निश्ठा दरेकल्याची एकंदर उदरगत आनी करियर उदरगती खातीर उपेगी पडूं येता अशें तांणी म्हळां. दिवचल म्हालांतल्या चोडण माडेल ग्रामपंचायतीचे नवे सरपंच म्हणून संजय कृष्णनाथ कळंगुटकार हांची आयज बिनविरोध निवड जाली. सरपंच पदा खातीर एकमेव अर्ज आयिल्ल्यान तांची सरपंच म्हणून निवड केली. गोंय फलोत्पादन महामंडळाच्या वतीन दिवचलच्या पैरा हांगा हॉर्टिकल्चर आउटलेटाचें उक्तावण आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या हस्तुकी आयज जालें. ह्या वेळार भाजपाचे उत्तर गोंय अध्यक्ष दयानंद कारबोटकार, महामंडळाचे संचालक मंडळ वांगडी विश्वास चोडणकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. फाटल्या सप्तकांत राज्यांत इन्फ्लुएन्झाचें प्रमाण वाडिल्ल्याची माहिती भलायकी सेवा संचालनालयान दिल्या. ही वाड पावसाच्या दिसांनी स्वास घेवपाच्या दुयेंसाच्या हंगामी स्वरुपा प्रमाण आसता. देखरेखीच्या आंकड्या प्रमाण जुलय आनी ऑगस्ट इन्फ्लुएन्झा पॉझिटिव्ह दुयेंतींची संख्या मातशी वाडल्या. देखरेखीच्या आंकडेवारी प्रमाण अंदू वर्सा जुनांत इन्फ्लुएन्झा पॉझिटिव्ह दुयेंतींची संख्या 6 आशिल्ली. ती जुलयांत वाडून 44 जाली आनी 20 ऑगस्टाक मेरेन ती 73 पावल्या. भलायकी सेवा संचालनालयान नागरिकांक कांय गरजेची जतनाय घेवपाचो सल्लो दिला. खोकली वा शिंकतना नाक आनी तोंड लेस वा टिश्यून धांपप, श्वासन विकाराची लक्षणां दिसल्यार मास्क घालचें आनी हेरां कडेन लागींचो संपर्क टाळचो. डॉ. BC रॉय करंडक राष्ट्रीय ज्युनियर चल्यांच्या फुटबॉल सर्ती खातीर गोवा फुटबॉल असोसिएशनान पंगड जाहीर केला. पणजीच्या वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फाटल्या 24 वरांक पावसाचो नेट मातसो उणो जाला तरी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडटा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी ओणमाच्या निमतान गोंयच्या लोकांक आनी खासा करून गोंयांत आनी संवसारभर रावपी केरळ लोकांक उर्बेभरीत परबी दिल्या. प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणे खाला 102 कोटी मोलाच्या प्रकल्पांक केंद्रान परतून मंजुरी दिल्या. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान आयज सुधारीत गोंय नगरपालिका अध्यादेश 2026 पुरायपणान कायदेशीर आसा असो निवाडो दिला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.